मागीर हांव घरा गेली तेन्ना म्हाज्या भयणीन जे मागण्यांक येता इसर क्रिस्तीन आनी म्हाज्या दोनूय नंडेनी म्हाका सांगले विल्सन ब्रदरीच्या मागण्यांक ये म्हणून एकदां हांव मागीर फोंड्यांक गेली मागण्यांक आनी थिसर ब्रदरीक मेळ्ळी. ब्रदरीन म्हाका म्हटलें तूं टॅबलेट बी कितें घेताय जाल्यार सगळी सोड. हांव तेन्ना होमिओपॅथीक ट्रिटमेंट चालू आसली म्हाजी. हांवें ते सगळे सोडले. तेन्नाच हांवें ब्रदरीक सांगलें जेजूच्या नांवान हांव टॅबलेटी सोडता म्हणून आनी हांवें थिसून एकूय टॅबलेट बी कांयच घेवंक ना. मागीर हांव कुडाळ्याक हिसर येयली मागण्या आनी तेच्या उपरांत हांवें ब्रदरीक परत एकदां विचारलें. मागीर ब्रदरीन म्हटलें 6 म्हयन्याच्या भितर तुका रावतली प्रेग्नन्सी म्हणून. आनी तशेंच जालें. धन्यान म्हाज्या जिवितान जेजून म्हाज्या जिवितान व्हडली मिलाक केली आनी 6 म्हयन्याच्या भितर म्हाका प्रेग्नन्सी रावली आनी आतां जेजूच्या नांवान म्हाका 3रो म्हयनो स्टार्ट जाला. ह्या व्हडल्या देण्या खातीर हांव धन्य जेजूक म्हाज्या सायबीन मांक सांत हातून आनी सगळ्या सांता भक्ताक आनी म्हाज्या सत्पुरुसाक हांव आर्गां दिता दिनवासता आनी वाखाणटा. तशेंच विल्सन ब्रदरीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान ताका बरी सावत भलायकी फावो कर म्हणून मागता. तशेंच आनी एक म्हाज्या जिवितान घडलें. म्हाका प्रेग्नन्सीचो म्हाजो 2nd मंथ चालू आसलो आनी म्हाका स्पॉटींग जावंक लागली. हांव खूब भियेली म्हणून हांवें ब्रदरीक फोन लायलो. ब्रदर तेन्ना वेलंकनीक आसलो. फोन लागना जालो म्हणून मागीर म्हाज्या धाकटे नण्णेन वॉयस मेसेज ब्रदरीक धाडलो. मागीर जेन्ना हांव डॉक्टरा कडेन गेली कुडाळा तेन्ना ब्रदरीचो म्हाका कॉल येयलो आनी ब्रदरीन म्हटलें तूं एडमीट बी कांय रावो नाकाय. एक्चुली म्हाका डॉक्टरान एडमीट रावंक सांगलेलें 2 दीस. पूण हांवें म्हटलें जेन्ना ब्रदरी वांगडा उलयली तेन्ना ब्रदरीन म्हटलें तूं एडमीट रावं नाकाय. जेजूच्या नांवान तूं घरा वच. तें वेस्ट ब्लड आसा कांय ना भियो नाकाय. हांवें म्हटलें वयता जेजूच्या नांवान घराक आनी हांव रावंक ना एडमीट घराक गेली. 4-5 दिसांनी म्हाका बरें दिसलें आनी 2nd चॅकअपाक जेन्ना हांव गेली डॉक्टरा कडेन तेन्ना डॉक्टराक हांवें विचारलें तें कित्याक लागून कशें कितें म्हणून जाल्लें म्हणून. तेन्ना डॉक्टरान म्हाका म्हटलें तें वेस्ट ब्लड आसलें जें म्हाका ब्रदरीन पयलेंच सांगलेलें. त्या खातीर सगळ्या व्हडल्या मिलागा खातीर म्हाज्या जिवितान घडलेल्या चरया खातीर हांव देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक आनी तेच्या ब्रदरीच्या फॅमिलीचेर देवान भरपूर बेसांव घालुचे तांकां बरी सावत भलायकी फावो करची म्हूण मागता. आनी तेच्या सांगाता वावरणाऱ्या त्या ब्रदरीच्या टिमीचेरूय देवान भरपूर बेसांव घालुचे म्हूण मागता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ह्या भयणीक देवान आशिर्वाद केलो वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. ते विस्वासान येयले देवान ताका भुरग्याचे देणे दिले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव आपल्या म्हण्यार उलयता वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आनी ते गेल्ले डॉक्टरा कडेन कितें एडमीट जावपाक हांवें म्हणलें चल कांयच प्रॉब्लम ना. बट ते विस्वासान गेलो. दुसरे कोणी जाल्यार एडमीट जाताले बट तेचो विस्वास तेचो भावार्थ त्या भावार्था वरवीं आज ते बरे जाले आनी तेच्या कुसव्यान आसले भुरगे बिणी बरे आसा. ताका लागून देवाक आर्गां दिवया.